वास्को सावन वालंकनी वचपी भाविकांनी खासा ट्रेनीची मागणी केल्या। या मागणेचो मेमोरेंडम आमदारान स्टेशन मॅनेजरा कडेन पावयलो। भाविकां खातीर हो प्रवास सुरळीत जावपाक लागून हो आमचो यत्न आसा, दाजीन सांगले। की आता रोखडेच वेलंकनी सायबीणमायेचें फेस्त जाता आनी त्या फेस्ता खातीर खुबशे लोक गोंयसून भावीक हांगा वतात आनी तांची खंयच असुविधा जावची न्ही जाल्यार तांकां मनाक जाय तशें प्रेयर करपाक मेळचें, नाल्यार थंय म्हणजे सायबीणमायेच्या पांया कडेन एक दीस रावपाक मेळचें, हे सगळे विचार करून आमी लास्ट टायम पसून म्हणजे आमी वर्सान वर्स मेमोरेंडम आमचे स्टेशन मॅनेजरा कडेन दिता आनी ते मागीर हुबळी धाडून आमकां थंयच्यान एप्रुवल येता। लास्ट टायमूय पसून आमी सांगिल्लें की जेन्ना हांगच्यान ट्रेन सुट्टा तेन्ना एक दीस माडी आनी एक दीस नव्यान करून मागीर आमकां येवपा सारकें एक दीस करचें म्हूण, कित्याक खंयचोय जेन्ना भावीक खंय वता तेन्ना पयलीं कशें जातालें की एक दीस वताले दुसरे दिसा परत येताले, सो भाविकांक थंय टायम मेळनाशिल्लो मदर मेरीच्या नाल्यार सायबीणमायेच्या पांया कडेन तांचे मागणे मागपा खातीर टायम मेळनाशिल्लो आनी त्या खातीर आमी लास्ट टायमूय हो प्रपोजल केल्लो, पूण लास्ट टायम कितें टॅक्निकल इशूआ खातीर तो आमचे कडेन जावना। सो ह्या फाटी आमी सांगलें जेन्ना 27 तारीख ट्रेन सुट्टली तेन्ना 28 तारीख पावतकूच 29 तारखेर पयली एक माडी आनी 30 तारखेर एक नव्यान करून तरी भाविकांक येवपा सारकी सुविधा करची। सो तशें आमी मागलां की 27 तारखेर जे वतात ते 30 तारखेर परत येवचे म्हणून, आनी ते आमी आज मेमोरेंडम आमचे स्टेशन मॅनेजर तांचे कडेन दिला, ते फॉरवर्ड करतले आनी आमी बी सगळीं रोखडीच ह्या दिसांनीच ऑनरेबल CMा कडेन वतली। ही फेस्ताची हें जालें ताच्या मागीर पसून खंयचीय जेन्ना ट्रेन वता तेन्ना एक दीस ती हॉल्ट जावची अशी सगळ्यांची मागणी आसा आनी एक जेन्युइन मागणी आसा, कित्याक रोखडेच आमी बी खंय जेन्ना वतात तेन्ना खंय तरी एक दीस देवाच्या पांया कडेन ताची सेवा कर, नाल्यार ताका आर्गां माग, नाल्यार मागणे माग, हे सगळें करपा खातीर मातसो टायम जाय पडटा आनी त्या खातीर तो टायम मेळनाशिल्ल्या कारणान ऑनरेबल CMाक आमी सगळीं मेळपा आसा। And proposals for this train, but we need not renew it every year. Okay, this has to go to the higher up so that this has a stable thing that every year it goes. The other thing, the proposal what I had put was for a halt, 1 day stay at Valankani. That is very important. If we are going to Valankani and we can't stay with Mother Mary for 1 day, it doesn't make any sense. So my request is, as he said, we'll make a move with the CM and we'll apprise him of all this situation and we'll ask him to put forth this to the railway minister so that this proposal of ours will be forever. दाजी सरांक थँक्यू म्हणटा। आयज म्हाका दिसता 4थी वरस आमी एवरी इयर मेमोरेंडम दिता, पूण प्रॉब्लम कितें, प्रॉब्लम आमचो पास जाता, गाडी पास जाता, पूण प्रॉब्लम कितें, ट्रेन आमी मागल्या 9 o'clock मॉर्निंग 9 o'clock, पूण ती लास्ट इयर जाल्यार रातची 10 हिंगसान 10 सुट्टा आनी दुसऱ्या दिसा रातची 1:30 पावता। आमकां इतल्या लोकांक प्रॉब्लम जाता, इल्ली भुरगीं आसता तिका रातचे 1:30 पावले म्हणून सगळें बंद आसता, हॉटेल लॉजिंग काय ना, जो पर्यंत सवकाणें जायना ते पर्यंत कांयच बुकींग करूं मेळना, कांय करूं ना। हे पळय हांवें दाजी सराक सांगलां एटलिस्ट ह्या वर्सा पूण आमकां 9 o'clock मॉर्निंग ट्रेन कशी करून 9 o'clock जाय म्हणून। एवरी इयर आमी येता स्टेशनार आनी स्टेशन मास्टराक मेमोरेंडम दिता आनी तेच भशेन स्टेशन मास्टर फॉरवर्ड करता, पूण एक फावटी मागता कितें एक फावटी फॉरवर्ड केलें ते थिंगाच दवरपाचें न्हू, फूल इयर आसता। आमी एवरी इयर दिले, नेक्स्ट इयर सेम मेमोरेंडम दिता, पूण म्हाका दिसता ते फुडें पावना। सो मागता दाजी सरान म्हटलें तशें आमी CMा कडेन वयतले, ते CMा कडेन वचून आमी फुडें घालूंक जाय तें आनी आमी घालता। हांव जाणा दाजी सर करतलो, कितें दाजी सराक खूब आवडटा। लास्ट टायम आमी एक सगळे स्टेशन अपग्रेड केल्ल्या, अपग्रेड केली म्हूण जायना, पूण ते अपग्रेड केला तेजो आमकां फायदो मेळोंक जाय, कित्याक आमच्या आख्ख्या गोंयचो लोक आनी भायलो लोक वेलंकनी फेस्ताक म्हणल्यार उमेदीन वचपाक सोदता आनी तांकां ही बरी सुविधा मेळपाक दाजीन आमकां आयज मेमोरेंडम दिवया म्हणलें। सो हांव मागतां 27तार ट्रेन वचपाक केल्या, पयली ट्रेन, आनी मागीर एक दीस हॉल्ट रावपाक, सोमती माडी मेवली न्हंयेनूय मेवली, ही एक बरी गोश्ट। आनी फुडाराक एकूच विकली ट्रेन वयता मंडेची, ती 2 पाटी वयची आनी ती ट्रेन एक दीस रावची म्हणून। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।